आज पहिलेच फावटी 15 दीस उपरांत मडगांवचो आमदार ह्या सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळाचो जो स्कॅम जाल्लो आसा पॅन्डलाचो ताजेर उलयल्लो आसा आनी हांव शाबासकी दिता की रिपोर्टरान ताका प्रश्न केलो 15 दिसा उपरांत आनी थंय तो म्हणटा की काँग्रेसीन धार्मीक हातून पडपा इंटरफियर जावपा जायना म्हणटा तो ताका एक प्रश्न करपाक सोदता जेन्ना 2022 इलेक्शन आशिल्ली त्या टायमार तूं सगळे कॅन्डिडेट्सांक घेवन सगळे धार्मीक स्थळार कित्याक गेल्लो सबूत घेवपाक तुजो कसलो अजेंडा आशिल्लो लोकांक कॅन्डिडेट्सांक बांदून दवरपाक तूं देवा फोटोन गेल्लो आसा तूं आनी हाजेर हें उलोवपाकूच ना तुका सेकंडली हो जो प्रश्न आसा हो 8 सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाक पॅन्डल घालता म्हण तुजे MLA लेड फंडांतल्यान टेंडर जातले 24.96 लॅक्साचेर एवरी इयर 2023 2024 आनी 2025 2023 आणि 2024 पेमेंट ऑलरेडी जालो कॉन्ट्रॅक्टराक 25 पेमेंट वाचवलो कित्याक आमी थंय दखल घेतली RTI घातली म्हण सुदैवान ह्या वर्साचे पयशे वाचले नाल्यार तेवूय वयता आशिल्ले आमकां जाय तुजे लागीं आन्सर की बाबा हे पयशे तुजे MLA लेडांतल्यान खंय गेले कोणाक बोल्सांत गेले हाजेर जाप दी तूं आमकां कंप्लेन करपाची आनी कितें करपाचें आमकां सांगपाक नाका आमी लॉजिकल एंडार वयतलेच कित्याक आमचो फायनल डिमांड जावन आसा की हे जे पयशे गेल्ले आहा भायर सरले आहा गव्हर्मेंट ट्रेजरींतल्यान मंडला नांवान ते एकदां मंडलाक पावपा जाय नाजाल्यार परतून PWD ट्रेजरी पावपा जाय हो आमचो फायनल डिमांड आसा सो त्या खातीर आमकां जाय तुजे कडेन क्लॅरिफिकेशन एज MLA की हें सांग म्हण हे पयशे गेल्या वयले दुसरें म्हणल्यार तूं कंप्लेना खबर सांगता अर्थ असं जाता की तेन्ना तूं PWD मिनिस्टर नाशिल्लो चीफ मिनिस्टर आशिल्लो PWD मिनिस्टर सो तूं हें सांगपाक सोदता की ह्या घोटाळ्यांक ह्या स्कॅमाक चीफ मिनिस्टर आसा इनवॉल्व चीफ मिनिस्टरा थ्रू ह्या पयशांचो मिसएप्रोप्रिएशन जाल्लो आसा आनी तशें जाल्यार आतां चीफ मिनिस्टराची जबाबदारी जाता हाजेर स्पश्टीकरण करून दिवपाक की हो स्कॅम जालो कसो आनी हे पयशे गेले वयले आमी हे पयशे परतून येयले शिवाय मंडलाक ना जाल्यार हातून PWD ट्रेजरी येयले शिवाय आमी वगीर रावपाना आमचो हे स्ट्रगल आसा तो कायम उरतलो धामोबाब ह्या मुद्द्याचेर तुमचे कितें विचार आसा म्हाजें म्हणणें एकूच आसा मडगांवकाराक सांगपाक सोदता हांव की तूं ऑलरेडी एक्सपोज जाल्लो आसा आनी सगळ्यांक कळून आयिल्लें आसा तुजी पातळी जी आसा आनी तुजें पात्र जें आसा तें सुरवात पासून अशेंच आसा हांव तुका बरो पयस पसून वळखता फक्त तितलें हें येनाशिल्लें म्हण आतां कळटा पूण तुका एक सांगपाक सोदता ही जी पळय तुजी कारस्थान आसा ताका धार्मीक वळण दिवन तूं सगळे हिंदू जे फॅनेटीक हिंदू जावं म्हाजें म्हणणें अशें आसा की तांकां तूं प्रोत्साहन दिवन तांकां हुस्कायनाका हें धार्मीक न्ही हे धार्मिकाच्या नांवान तुवें कितें केलां पळय तें पयलीं सारकें स्पश्ट कर हे पयशे खंय गेले की कोणाक कितले कितले पावले आनी हांव सगळ्या मंडळांक सांगूंक सोदता आमच्या की आतां हेच्या मुखार फुडल्या वर्साक तुमी हे सगळे क्लेम करा तुमकां ज्या सगळे पयशे मेळटले खरो आसा न्ही जाल्यार तूं दी तांकां सगळ्यांक